संकल्प बाबा अरे भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो, भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो, भारतीय जनता पार्टीचा विजय असो. जे रिस्पॉन्सिबिलिटीन जो जबाबदारी भारतीय जनता पार्टीच्या अध्यक्षान आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान आमकां दिल्लेली आसा आनी म्हाका प्रभारी म्हणून देवळी कॉन्स्टिट्युन्सीचो दिल्लेलो आसा. म्हाका पूर्ण खात्री आसा जे प्रमाणे आतां 2-3 दीस जाले आमी डोर टू डोर कॅम्पेनींग करतात आनी हांव स्वता कालच्यान तेंच्या बरोबर हांव डोर टू डोर कॅम्पेनींग जेन्ना करता जाल्यार लोकांचो जो प्रतिसाद मेळपाक लागलो आसा तो एकदम उत्तम मेळपाक लागलो आसा. कित्याक लागून आमचे आमदार उल्हास तुयेकरान जे ग्रासरूट लेवलाचेर तो एक लोकां कडेन कॉन्टेक्टान आसा. ईच एंड एवरी घरान जेन्ना आमी वयताले ताका बऱ्या भशेन ते वेलकम करताले आनी जे तेणें कार्य आयज केल्लेलें आसा कॉन्स्टिट्युन्सी म्हाका दिसता की हांव आमचे झेडपी कॅन्डिडेट दोनी मॅडमीक तशेंच आमचे सत्यविजयाक हेंकां दोगांकूय मेळटले आनी दोगूय जाण भोवमतांनी जिखून येतले. हेजे लागून आमचे कार्यकर्ते जे आसा भारतीय जनता पार्टीचे पूर्ण ताकदान काम करीत आसा. कित्याक हांव तांचे भितर एक जोश पळयता, एक तेंच्यांनी सगळ्यांनी एक डिटर्मिनेशन घेतलेलें आसा. एक दोनूय सिटाक लागून आमी वावर करतले आनी जाता तितले भारतीय जनता पार्टीचे हातभार स्ट्रॉंग करपाक लागून हे दोनूय सीट झेडपीचे आमी जिखून हाडटले म्हणून असो निश्चय आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टी सगळे कार्यकर्त्यांनी केलेलो आसा. आमचे बरोबर प्रभारी आसा नावेलीचो बाब दीपक नायकूय जो नावेली सिटाक लागून थंयसर वावर करता. तेजे लागून हांव सगळ्यां कडेन मागता आयच्यान जे आमचे दोनूय कॅन्डिडेटान फॉर्म भरल्या नंतर आयज आमचो परत प्रचार डोर टू डोर जातलो, कॉर्नर्स मिटींग जातली, पब्लीक मिटिंगूय जातली आनी हेजे लागून पूर्ण तेंको दिवपाक आमचो भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष श्री दामू नायकूय आमचे बरोबर येवपाचे आसा. तशेंच गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हेवूय येवपाचे आसा आनी तशें अन्य आमचे मंत्रीगण हेवूय येवपाचे आसा कॅम्पेनिंगाक लागून. दोनूय कॅन्डिडेटाक जिखून हाडपाचो हो आमी सगळ्यांनी निश्चय केलेलो आसा. ह्या दोगांय कार्यकर्त्यांनी आमच्या आयज तांकां आमी त्या पक्षान तिकेट दिली आनी त्यांच्या बहुसंख्येन लोकांनी आयज तांकां तेंको दिल्ले कडेन आसा. आमी 2 दीस जाले आमी कॅन्डिडेटा बरोबर भोंवता आनी आमकां उत्कृश्ट असो प्रतिसाद मेळटा. कारण आमचे मोदीजीन केल्लेले कार्य तेजे डेव्हलपमेंट, आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत केल्लेले गोंयचे डेव्हलपमेंट, जावं आमदार म्हणून केल्लेले डेव्हलपमेंट, जावं आमचे झेडपीन परेशान केल्लेले डेव्हलपमेंट, हे सगळे लोकांच्या नदरे मुखार आसा. आनी आमकां खबर आसा की प्रत्येक स्टेटीन आमी पळयता आतां इलेक्शन जाता. फाटल्या दिसांनी बिहारा इलेक्शन जालें आनी 200 पेक्षा चड सीट घेवन आमी जिखलेले कडेन आसा. हें दाखोवन दिता की BJP शिवाय पर्याय ना. आनी आमच्या प्रत्येक मतदारसंघान आमी पळयता आमचो डेव्हलपमेंट जाता आनी लोक आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना सांगता की गोंयांत फक्त हेज्या पयलीं कितलींशीं सरकारां येवन गेली पूण खरो जर विकास कोणी केला जाल्यार BJPन केला. आनी लोक आयज हळू आमच्या हिंदू मुस्लीम जावं कॅथलीक भाव सगळे आयज BJP बरोबर आसा. आनी म्हाका पूर्ण खात्री आहा की नावेलीची दोनूय सिटां जावं आमचे लक्ष्मी शेटकर आनी सत्यविजय नायक आमी मोठ्या संख्येन भोवसंख्येन आमी तांकां निवडून हाडटले आनी आमचो विकास हो आमचो मुद्दो आसतलो. आनी आमचे सगळ्या मंत्रीगण तशें आमदारांचो ह्या वेळाचेर आमकां तेंको आसा आनी आमी सगळे ह्या कॅम्पेनिंगाक आमी पार्टिसिपेट जातले. येणाऱ्या काळान आमी डोर टू डोर कॅम्पेन करतले. खंयचे एक सुद्दां घर आमी सोडपाना आनी प्रत्येकाक आमचे विनंती आसा की BJPक तुमी चड मतांनी निवडून हाडले जाल्यार आमकां एक बरो फोर्स मेळटलो. कारण आमकां आमच्या मुख्यमंत्र्याक सांगपाक शकता आमी की बाबा नावेलीन सुद्दां आमी BJPक बऱ्या मतांनी निवडून हाडपाक शकता आनी आमी जाता तितले प्रोजेक्ट जावं आमचे डेव्हलपमेंट हें सुद्दां आमी भरपूर करूंक शकतले. आनी ह्या दोनूय कॅन्डिडेट आमचे सक्षम आहा आनी ते आमचे खुबशे पयलींचे कार्यकर्ते आसात आनी आज तेंचेर जबाबदारी दिली. ही जबाबदारी हांगा जमलेल्या सगळे आमचे कार्यकर्ते आमी अशें समजता की आज हे कार्यकर्ते आहा ते सगळे कॅन्डिडेट ह्याच भावनेन आमी सगळे काम करतले. आनी येणाऱ्या काळान 20 तारखेक आमी बहुसंख्येन भायर सोडून BJPक मत मारतले आनी 22 तारखेक हो आमचो विजय निश्चित आहा. डेव्हलपमेंट विकास हो आमचे मुख्य स्थान हे आसा, श्रेय आसा. तातूंतले आमी विकास घडोवन हाडटले. आमचे आमदार आसा उल्हास तुयेकर,
हे सदोदीत नावेली मतदारसंघात काम करीत आसा. आमचं सरकार आसा नावेलीचे भरपूर लक्ष दिता. त्या दृश्टीन आमी हे दवर्ले मतदारसंघात जो हे आसा मतदारसंघ हो आमी काबीज करप. पयलींच्यान सतत 2 हेका पयलीं उल्हास रावलो, उल्हास जिखून आयलो, मागीर आमगे परेश नायक रावलो, परेश जिखून आयलो, आयज म्हाजी पाळी आयिल्ली आसा. हो मतदारसंघ जिखून येतलो हेतून मात्तूय दुबाव ना. आमचे साथ बरोबर आमचो मुरगांवचो आमदार बाब संकल्प आमोणकार, आमचे मंडळ अध्यक्ष बाब विजय सुरमे, मागीर दीपक नायक हे सगळे बरोबर आहा. मागीर आमचो हो प्रमोद प्रभू, मागीर दीपक सावंत आनी दत्तप्रसाद नायक हेवूय आमचे बरोबर आसा. बाकी सगळे आमचे कार्यकर्ते, आमचे हितचिंतक, आमचे पंच, सरपंच, मागीर एक्स सरपंच जे पडील उमेदवार आसा तेवूय आमचे बरोबर आसा. आज हो गँग आमचे मुसलमान भाव हे मुख्य म्हणल्यार आमचे बरोबर आसा. क्रिश्चन भाव आमचे बरोबर आसा. आज एक सगळ्यांक घेवन आमी मुखार वचपाचो एक संकल्प धरिल्लो आसा. आनी हे साध्य जेन्ना 20 तारखे इलेक्शन जातलें तेन्ना सगळ्यांक कळोन येतलें. आनी 22 तारखे हो रिजल्ट हो नक्की आमचो आसा हें हांव सांगता. आनी तुमकां दोन हांव कमळाक उबें रावला तेन्ना हांव सगळ्यांची कामां आमच्या सरांच्या अंडर सगळ्यांची कामां सांगून तांकां करून घेतले. आनी तुमी सगळ्या लोकांनी म्हाका बरें बहुमत दिया आनी जिखून हाडा.